सुमेस्तांक नमस्कार। हांव जॉन फर्नांडीस, मुका नॉटिंगहॅम। मुका आमचे मंगलोरियन युनायटेड कोंकणी असोसिएशन मुका कोंकणी आमची भास, आमचो एकवट म्हणल्यार देयकाल, आमच्या मायगांवची संस्कृती यूकेंत जिवाळ उरोवचो उद्देश घेवन 2006 इसवेंत इंग्लंडाच्या नॉटिंगहॅम शहरांत उबो जाल्लो संघ मुका आमच्या सर सण्याच्या परिश्रमान, यूकेंत असल्या सर कोंकणी लोकांच्या सहकारान आणि देवाच्या विश्नार बेसावान स्थापनेच्या 20 वर्सांचो संभ्रम दबाजेन आचारसूनच्या उमरार आमी आसा। फाटल्या 20 वर्सांनी मुखान सबार तरेची कार्यक्रमां यूकेंतच्या कोंकणी लोकां खातीर मांडून हाडली आसात। उदेन येवच्या तालेंतांक वेदी दिवचे खातीर जावं पुरो सांस्कृतीक कार्यक्रम वा खेळ पंद्याक आनी तशेंच संगीतांत अवकाश करून दिवचे असलें काम मुका फाटल्या वर्सांनी करते आयला। आनी मुकाक 20 वर्सां भरच्या बागी सुवाळ्यार आंतरराष्ट्रीय मट्टार एक संगीत स्पर्धो करचे चिंताप मुखाच्या संघांनी केल्ले आसा। हो स्पर्धो यूके आनी मंगळुराक मात्र सीमित नाही आसता, संवसाराच्या विविध राष्ट्रांनी फुडार सोदून गेल्ल्या गायनांत आसच्या आमच्या कोंकणी लोकांक भाग घेवंक अवकाश करून दिला। व्हॉइस ऑफ कोंकण म्हळ्यार नावाकाल मे म्हयन्यांत आमी रिजिस्ट्रेशन करूंक प्रारंभ केलें आनी रिजिस्ट्रेशन करूंक 30 जूनाची अखेरची तारीख म्हणून आमी घोशीत केलें। सरीसुमार 200 वयर रिजिस्ट्रेशन केलां। तुमकां सर्वांक हांव अभिनंदन पाठयतां आनी तशेंच स्पर्धेकांक सर बरें मागता। ह्या स्पर्धेंत भाग घेवंक 18 वर्सां जायचे म्हणून आमी सांगिल्लें, पूण 18 वर्सां सकयल्यांनी हातूंत रिजिस्ट्रेशन केलां। ह्या स्पर्धेच्या नियमा प्रमाणे तांकां आमी अवकाश करून दिवंक जावना। तुमकां सर्वांक हांव परबी पाठयतां आनी सर बरें मागता। ह्या स्पर्धेचें ऑनलायन ऑडिशन येदोळस प्रारंभ जालां। मंगळूरचे नवार्दीक आनी लोकमंगळ संगीतकार ह्या स्पर्धेचे वरवणी करतले। तांची वळख आमी थोड्याच दिसांनी आमी तुमकां करून दितले। ऑडिशनाचो व्हिडिओ धाडूंक स्पर्धकांक आमी ईमेल केला। ईमेलार आसच्या लिंकाक तुमी तुमचो व्हिडिओ अपलोड करचो। व्हिडिओ रेकॉर्ड करतना ईमेलार आसचे गायडलायन्स तुमी फॉलो करचे। अपलोड करतना कसलेच प्रॉब्लेम असल्यार स्क्रीनार आसच्या व्हॉट्सअप नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करचे। ऑडिशनाचे फलितांश आनी मुखल्या अंताचे गायडलायन्स स्पर्धकांक आमी ईमेल करतले। स्पर्धकां लागीं विनंती आसा, तुमी तुमची ईमेल चेक करते रावचे। ऑडिशना उपरांत हो स्पर्धो 4 अंतर आसतलो आनी अखेरेच्या अंतर विजेत जाल्ल्यान एका चल्याक किंग व्हॉइस ऑफ कोंकण आनी चलयेक क्वीन व्हॉइस ऑफ कोंकण बिरुद आसवे नगदेचे इनाम आनी आमी बसयल्ल्या प्रमाणे इंग्लंडाक येवन आमच्या मुखाच्या 20व्या कार्यक्रमांत गायन करचो अवकाश करून दितले। ऑडिशना उपरांतले हर एक अंताचे स्पर्धकाचे सदरपण आमच्या मुका यूट्यूब चॅनलार प्रसार करतले। दया करून आमचे मुका यूट्यूब चॅनल तुमी सबस्क्राईब करा आनी सर्तीक म्हायतीक आमचे मुका इंस्टाग्राम पेज आनी फेसबुक पेज तुमी फॉलो करा आनी आमी आमच्या मुखल्या व्हिडिओर जजेसांचे इंट्रोडक्शन करून दितले। राखून रावा। देव बरें करूं।